करता हकाचे आनी फक्त आमचे पण आमकां बरो इस्पण बरो मेळटा दर बरे मेळटा आनी लोकांचे हें व्हरपाचे ऑर्डरी मेळटा म्हाका आमकां ऑर्डरी देडशे देडशे व्हरता आमची ऑर्डरी ते लोक ह्या वर्सा सुद्दां आमकां सांगले व्हरले पूण थोडे आमी रस्त्यार रावल्या तुमचे आमकां थोडे काल आमी रावल्ले आयज आमी काल आमकां पंदरा खपाचे खपयले रेट दोनशान दिले आमी ते कोणते कमी मागता पूण आमी कमी दिना कित्याक आमकां ते पावर परवडना खरी तो रेटूय वाडला आतां सगळे वाडला कामाचे मातशे ताण पडटा बारीक काम मागीर आमी सगळे भुरगे म्हाजे आसा बायल आसा म्हूण आमी करता एके कडेन रावन करता कमी कमी पंदरा दीस तरी लागता म्हाका करपाक कलर करपाक पंदरा दीस तेच्या पयलो एक पयलो करता सवय जाली की रोकडे स्टार्ट करता आनी बरें मेळटा आमकां कितें तरी मेळटा पयशे रुपी एक तरेची पंदरा पंदरा आयटम करता म्हणजे एक म्हाजे कडेन पंदरा ते वीस हें आसता रुपी सामकी कमी आसा ती दोनशांनी ते दोनशी अडेशी आसा म्हाजे फ्रेंड लोक चोग जाण आनी काका बिका सगळे ओके हे आतां पळय आकाशदिवत केल्या नरकासुराचे तोंडाक केलें सो ही तुमची परंपरा काय आमची परंपरा ओके गेली 10 वर्सां जाली 15 वर्सां जाली कोरोनाच्या हितून दोन म्हयने जाले काम चालू आसले साधारण एक 7-8 हजार रुपया खर्च येता 8 हजार खर्च येता खर्च करता आनी मदीं मातशी बायल म्हाका मातशी हेल्प करता तो एक आनी चार पांच दीस उरले हे सोंपतले म्हणून हायवे न्हू लोक रोकड्या रोकडे घेवन वयता मातसो कमी थंय म्हणजे पयलीं करतालो मागीर मदीं सोडलें आनी आतां 2-3 वर्सांनी हांव चालू केलां